नमस्कार, हांव राहुल नायक, शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी ब्लॉक प्रेसिडेंट. आणि पयलीं म्हणल्यार जितले आयज प्रेस भाव आमकां येयल्ले आसा हांगा जे प्रेस घेवपाक लागून तांकां सगळ्यांक परत थँक्यू. आयचो जो प्रेस घेता तो आमचो RGPचो विरेश बोरकार, जो गोंयकाराचो एकूच आमदार, हेका लागून जेका आमी कॉंग्रेच्युलेट करपाक लागून हो प्रेस घेता. आनी सांगपाक म्हणल्यार जो विरेश बोरकार आसा तो मूळ बोरयेचो आसा. आनी बोरयेचे जाल्ल्या कारणान जे विरेश बोरकारान जे असेंब्लीन दाखोवन दिल्ले आसा गोंयकारांक की बाबा जे गोंयकाराचे जे डेफिनेशन हे पयलीं आशिल्लें आनी हे खंय तरी लिपोवन दवरलेलें, इतले वर्सां जे पार्ट्यांनी लिपोवन दवरलेलें ते खंय तरी विरेश बोरकार असेंब्लीन पावलो. ह्या कारणाक लागून आमकां दिसून येयलें गोंयकारांक की बाबा जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पोगो बील पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जे सांगताले हे खरेंच कॉन्स्टिट्युशनल आसा. कित्याक अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून भरपूरशे हेजे आरोप जाताले आमचेर. तर विरेश बोरकार असेंब्लीन पावलो म्हणून हे प्रूव जावपाक पावले. तर आमचे बरोबर बाकीचे सांगपाक म्हणल्यार जे साऊथ गोवाचे सेक्रेटरी शैलेश नायक आसा, तशेंच प्रेमानंद आमचे RGP ST विंगाचे प्रेसिडेंट, तशेंच आमचो स्वप्नील भंडारी जे मडकय ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा, तशेंच बाकीचे आमचे परेश आसा, तसोच धनराज नायक, प्रज्योत गांवकार, मधू गावडे आनी आमचे सचिन बोरयेचे. अशें आमी जे फोंडा तालुका आमी हे प्रेस घेता. तर फुडले जे उलोवपाक हांव आमचो शैलेश बाबा कडेन सांगता. नमस्कार. खूब सांगपाक उमेद दिसता जेन्ना आमी असेंब्ली पळयली आनी जेन्ना 25/7/2025 म्हळ्यार शुक्र दीस असो एक आवाज जालो जे गोंयकार केन्ना विसरपाक शकना. कित्याक प्रत्येक गोंयची भायर किंवा इंटरनॅशनल लेवलाचेर ते दिसा प्रत्येक गोंयकार ती असेंब्ली पळयताली. कित्याक जेन्ना रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो एकमेव RGP MLA विरेश बोरकार जेन्ना पोगो रिझोल्युशन घातले आनी कसो आवाज जालो, ताका कितें थंय आमी पळयलें कशें आवाज जालो, कितें जालें सगळें. जेन्ना पोगो बिलाचें रिझोल्युशन घातलें तेन्ना CM उठलो आनी ताणें सांगलें, ताणें पयलोच जेन्ना एक्चुअली विरेशान जेन्ना क्वेश्चन जालें की CMन आन्सर दिवपा आसता त्या मिनिस्टरान, पूण कितें जालें दिसा CMन अशें सांगलें जे 1961 जे कायदे आशिल्ले थोडे ते ताणें कायदे तेन्नाच सांगले. म्हळ्यार कशें द गोवा सिव्हील कोड 1867 हितून गोंयकार डिफायन केल्लो आसा. तशेंच द कोड ऑफ कम्युनिटी 1961 हितूंक गोंयकार डिफायन केल्लो आसा. तसो इन्कम टॅक्स एक्ट 1991 सेक्शन 5A हितूंक गोंयकार डिफायन केल्लो आसा. आनी लास्ट द गोवा सक्सेशन स्पेशल नोटरीज एंड इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग एक्ट 2012 हितूंक गोंयकार डिफायन केल्लो आसा. गोंयकार कोण गोंयकाराक कितें मेळपाचें डिफायन केल्लें आसा. सेम जेन्ना पोगो बील म्हणटा पोगो बिलाचो सेम आसा डेफिनेशन जो 1961 जे आमी घातलेले 19 डिसेंबर 1961 नेक्स्ट डे 28 डिसेंबर 1961 तेजे पयलीं जे गोंय आशिल्ले जेन्ना प्री लिबरेशना पयलो हेच गोंयकाराक कितें हक्क मेळपाचो तोय आमी डिफायन केल्लो. पूण जेन्ना ते असेंब्ली खूब उमेद दिसता जेन्ना विरेशान जेन्ना आवाज रेज केलो आनी आमी पळयले जेन्ना थोडे CMन हेजेर सांगलें जे कायदे सांगले आनी सेम मॅच जाता. आनी थोडे ऑपोजिशन लिडर आशिल्लो आमचो बाब इरी आलेमांव, ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेणें ह्या बिलाक सपोर्ट केलो. गोंयकार कोण पोगो बिलाक सपोर्ट केलो जावं बाकीचे आशिल्ले जे ऑपोजिशन लिडर आशिल्ले, आटोन आशिल्लो जावं आमचो कार्लो सर जावं वेंजी वेगास आशिल्लो. सो हेंकां आमी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक खरेंच गोंयकार डिफायन जावपाक जाय हें आसा. आनी जो पर्यंत मागीर तुमी पळयलें जेन्ना हे मागले आमी कोण सपोर्ट करता तेन्ना विरेशा भायर काडलो. हेजे वयल्यान कोण ताचें रुलींग आसा हेंकां गोंयकार डिफायन केलें ना. इवन जो MLA आसा आमचो सावड्डेचो तेणें पळयलें तुमी कुचोडेचो MLA कसो तो आवाज केलो जावं मायकल लोबो तेणी कसो डिस्टर्ब केलो. इवन दिगंबर कामत जो देवाचो मनीस आसा तेणी कशें डिस्टर्ब करपाक पळयलो. सो बाकी कोणी सपोर्ट करना पूण ऑपोजिशन लिडरांनी सपोर्ट केल्लो आसा. सो तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी जो पर्यंत जे पोगो बील आतां आमी इंट्रोड्यूस केल्लें आसा हें कायद्यान आसा, कॉन्स्टिट्युशनल आसा. आनी जो पर्यंत गोंयकाराचे कायदो पास जायना आमी तो पर्यंत आमी RGP ओगी रावपाना. आनी फुडले असेंब्ली वचून हें बील आमी परत घालतले. आनी प्रत्येक गोंयकाराक जे आमकां खुबशे फोन येयले भायर साकून जावं गोंयच्यान वेगवेगळे हितूंतल्यान फोन येयले आमकां खूब उमेद जाली गोंयकाराची जेन्ना हें बील घालें तेन्ना. सो प्रत्येक गोंयकाराक मागता तुमी आमकां सपोर्ट करा आनी मेळोन आमी हें बील गोंयकार कोणा डिफायन करुया आनी आमचो हक्क आसा तो आमी आयडेंटिटी आमची कल्चर हे आमी राखून दवरुया. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचो वांगडा आसा आमचो बाब प्रेमानंद गावडे, तेय आपले विचार मांडटले.
नमस्कार आणि येवकार सगळ्यांक. आज जे पोगो बिला विशयीचो एक आवाज जाल्लो आशिल्लो, फाटली 8 वर्सां जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे जे भुरगे आशिल्ले ते आपले तळमळीन गांवांनी वचून दारांनी वचून जो आवाज करताले आणि आमचो एकमुख जो MLA आसा विरेश बाब हेणी जे असेंब्लीन बिल प्रेजेंट केल्ले तेजेर विषय फाटले असेंब्लीन जावन आशिल्लो, पूण हे असेंब्लीन खुद्द जो आमचो गोंयचो CM आसा तेणी सांगलेले आसा जो गोंयकार आसा हो 4 तरेन गोंयान डिफायन केल्लो आसा, जशें आतां शैलेश बाबान सांगले प्रमाणे. आनी आमचे पोगो बिलान ते तशेंच आशिल्ले, म्हणजे जो कोण गोंयकार 20 डिसेंबर 1961 पयलीं जो तेजो आवय बापूय जावन तो कोण आसा तोच गोंयकार अशें म्हणून डिफायन केल्लो. हय हेकाच लागून कित्याक आज गोंयान सगळो मायग्रंट इन्फ्लक्स येवन ज्यो आमच्यो जमनी, आमच्यो नोकऱ्यो, आमचें शिक्षण जावं आमच्यो सगळ्यो स्किमी भायल्या लोकांक वयता आनी आमचो जो मूळ गोंयकार नीज गोंयकार आसा ह्या स्किमी पासून जावं हे सगळे जॉबा पासून सुद्दां वंचीत रावता. हे जावपाक जायना. इंटेन्शन एकूच आशिल्लें गोंयकारांचें जें अस्तित्व आसा खंय तरी टिकोवन दवरपाक लागून आशिल्लें. फाटले जे पक्षाचे एक सुद्दां एक आशिल्लें बहुजन हिताय बहुजन सुखाय म्हणून एक पक्षाचे एक धोरण आशिल्लें MG पक्षाचे. हे MG पक्षान आपले हे धोरण सगळे विसरलेले आसा. पूण आतां आमी सांगूंक सोदता हे सगळे अशें आसा गोंयकाराचे हिताचे आनी गोंयकाराचे सुखाचे जे पोगो बिल आसा हे खंय तरी इम्प्लिमेंट जावपाक जाय आनी गोंयकारांक हो प्रमुख जो डिमांड आसा हो पास जावन गोंयकारांक न्याय मेळपाक जाय. तेन्नाच गोंयकार खंय तरी स्वावलंबी जातले आनी आपल्या हक्का खातीर प्रिजर्व करून उरतले. इतलेंच आयचे घडी सांगता. देव बरें करूं. फुडें गेल्यार हांव आपले आमचे धनराज नाईक आसा तेंचे कडेन वयता. देव बरें करूं. नमस्कार. हांव आमच्या फोंडेच्या टिमी तर्फे स्पेशली सांतांद्रेच्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आयज तेणी सांतांद्रेच्या लोकांनी विरेशाचेर खंय तरी एक विश्वास दवरलो म्हणून आमचो एक आमदार असेंब्लीन पावलो आनी तेच्या थ्रू फक्त सांतांद्रेचेच न्ही जाल्यार आख्खे गोंयभरचे जे सामान्य लोकांचे इश्यूज आहा ते आयज असेंब्लीन गाजतात. लोक फक्त आतां आपल्या आमदाराक पळयतात, बाबा आपलो आमदार थंय उलयतात एका गोंयकाराचे इश्यू कितें तरी हय बाबा हय किंवा ना कित्याक ते म्हणटा काय फक्त च्या आनी बटाटवडे काय फक्त न्हिदपा वयता थंय. पयर सुद्दां आमचो एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो दिसता शिरोडेचोय. आमकां पळोवपाक जाय की शिरोडा भितरली सुद्दां अशे कितले इश्यू असेंब्लीन वयतात. कित्याक आमी आमच्या लोकांनी तुमकां निवडून हाडल्या कित्याक आमच्या गांवांचे इश्यू किंवा आमच्या आख्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतले तशेंच आख्खे आमचे गोंयचे इश्यू असेंब्लीन मांडपाक आमकां खंय तरी कायदे करपाक ते खातीर आतां स्पेशली आतां ह्या दिसांनी तुमी पळयतात विरेशाक लागून कितलेशे लोक मुद्दमूच आतां असेंब्ली पळोवपाक लागल्या. फक्त विरेशाचो पार्ट असो न्ही, सगळे असेंब्ली मुद्दम जावन पळयतात. कित्याक लोकांक आतां कळ्ळां की बाबा गोंयकारांक खऱ्यांनी खंय तरी प्रोटेक्ट करपाक. जशें पयर विरेशान एक रेजोल्युशन घातलेलें गोंयकार कोण, फक्त एक डेफिनेशन घातलें तेणें. हे डेफिनेशनाचेर पळय डिस्कशन करप. ते एक डेफिनेशनाक रेजोल्युशन घालता म्हणल्यार 33 आमदारांक घाम सुटलो. वाजूर म्हणटा आमचे एकुलते एका आमदाराक. फुडें गेल्यार हांव आमचे मडकयचे स्वप्नील बाबा तेंचे कडेन वयता. नमस्कार. हांव स्वप्नील भंडारी. सगळ्यांनी विरेशा बद्दल एक जो आमचो लाडको आमदार आसा सांतांद्रेचो तेचे बद्दल सगळ्यांनी सांगलेले आहा. हांव मना काळजांतल्यान विरेश बाबाक कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण की जे पद्दतीन रेजोल्युशन पोगो बिलाचे जे रेजोल्युशन तेणें घातलेलें आनी डिस्कस करून सुद्दां ताका थंयसर एलाव करनाशिल्लें हाडिल्लो. इतले सगळे पळोवन इतली तेणें धाडस केली. एक आमदार आनी हे जे बसलेले तेंचे मुखार तो धडाडेन थंय झगडटालो. फक्त सांतांद्रेच्या लोकांक लागून अशें न्हू किंवा सांतांद्रे खातीर न्हू की होल आमचे जे गोंय आसा माणकुलें ह्या गोंयाक लागून तो झुजतालो. हे लोकांनी सगळ्यांनी पळयलां. सांगपाचें म्हटल्यार एक टायम हांव सुद्दां असो आशिल्लो की एवॉयड करतालो असेंब्ली पळोवपाक. म्हणजे अशें दिसतालें की हे पळोवन कांय अर्थ ना. पूण खरें म्हटल्यार आयज जे गोंयांत जे आमचे यंग यूथ आसा, जे यंग भुरगे शिकलेले, जास्त करून हांव शिकलेले म्हणटा कित्याक लागून हे जे फुडले जनरेशन जे आहा जर चलयतलो जाल्यार हे युथांनीच चलोवपाक जाय. तर ह्या युथांनी आयज खंय तरी जागे जावपाक जाय आनी आपलो आपली जी कला आसा आपल्या हितून मनात जे आसा म्हणजे जे पद्दतीन
आपलो रिप्रेझेंट करपी जो मनीस आमी इलेक्ट करून जो इलेक्शन हेका धाडटा असेंब्लीन धाडटा तेणे कशे पद्दतीन एक्ट करपाक जाय, जशे की आमचे एक्झिस्टिंग परत परत निवडून येयले जे जाणटे जाल्ले जे मनीस आसा तांकां तेंचे कडेन तेंच्यांनी कशें पळोवपाक जाय, हे असले मनीस आमकां फुडल्या असेंब्लीन जाय काय ना हे ह्या युथांक हांव स्पेशली म्हणटा ह्या युथांक आयज हे विचार करपाची गरज आसा की हेंकां फुडें व्हरपाचें काय ना. कारण की तुमी पळया विरेशा सारको भुरगो जो यूथ सामको आयज कसो धडाकेबाजी उलयता, कारण की तेजे हितून ते एनर्जी आसा. सो आयज ह्याच मनशाक हांव स्पेशली आमच्या मडकय मतदारसंघाचें सांगता की जो मनीस मडकय मतदारसंघात निवडून येता तो फक्त न्हिदपाक येता अशें हांव म्हणटा. डायरेक्टली स्टेटमेंट म्हाजो, हो सुभाष शिरोडकराचो दुसरो भाव, हो न्हिदपाकूच थंयसर वयता. सो हे लोकांनी आनी थंयचे जे यूथ आमचे जे यूथ आहा जे गोंयच्या लोकांनी विचार करपाक जाय की असल्या मनशाक आमी फुडले फावट हाडप काय ना. कारण की आयज खरी गरज आसा, जशें की म्हणटा आमी शिवाजी महाराज जसो झगडलेलो आपल्या साम्राज्याक लागून, ते भाशेन आयज विदेशाक त्या असेंब्लीन जी जाली हे असेंब्लीन हे पळोवपाक मेळ्ळें की एक शिवाजी आयज हे असेंब्लीन झगडटालो आपल्या हक्काक लागून. अशे हे भुरगे फुडें सरपाची गरज आसा, फुडें येवपाची गरज आसा. आनी जशी बाकीचे जे ऑपोजिशन लिडर आहा जशी युरी आलेमाव जावं वेंजी हेच्यांनी ताका सपोर्ट केलो ते बी पळोवन म्हाका आमकां खूब बरें दिसलें. कारण की असो जर सपोर्ट जर तुमी करपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता आमचें गोंय खंय तरी सारवार जातलें. ना जाल्यार डिस्ट्रक्शन जे पद्दतीन चल्लां आमच्या गोंयांत, जे पद्दतीन कन्वर्जन जाल्ल्या, जे पद्दतीन फटींगपणां जाल्ल्या, ही जर बंद करतले जाल्यार हो स्टेप जो विरेशान आयज घेतला आनी जो विरेश आयज जे विचार घेवन फुडें वयता, जशें की आमची पोगो बील जे व्हेरी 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 इम्पॉर्टंट आमच्या गोंया खातीर आसा, गोंयच्या लोकां खातीर आनी गोंयचे फुडले जे जनरेशन आहा हे जनरेशना खातीर आसा. सो हे जर आमी राखतले आनी आमचे गोंयचे दायज, आमची गोंयची संस्कृताय, आमचे गोंयचे जे मेन विचार आसा हे जर आमी सांबाळटले जाल्यार खंय तरी विरेश बोरकारा सारख्या भुरग्याची गरज आसा. आनी हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आनी सगळ्यांक प्राऊड फील करता की जी आवयन त्या भुरग्याक जन्माक घातलो असल्या भुरग्याक अशेच विचाराचे मनीस, अशे विचाराचे भुरगे आयज आमकां जाय आनी हे असेंब्लीन पावले जाय. सो हांव रिक्वेस्ट करता विरेशाक की थँक्यू, जे पद्दतीन तूं झगडलो असो तूं फुडें झगडत रावतलो आनी आमी सदांच खंयच्या काळात जेन्ना केन्ना तूं आमकां उलो मारतलो एज अ रेव्होल्युशनरी वॉन्स फोल्डा टीम आमी तुजे बरोबर सदांच आसतले. एवरी टायम जेन्ना केन्ना तूं उलो मारतलो खंयच्याच हेजेर भिवपाची फुडें गरज ना, आमी सदांच तुजे वांगडा आसतले. थँक्स अ लॉट, देव बरें करूं. आनी एक हे प्रेस माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदता की जे विरेश बोरकर जो सांतांद्रेचो आमचो एकुलते एक आरजेपीचो आनी गोंयकाराचो आमदार आसा, हेणे जे थंय ऑपोजिशनान आसून जो डेव्हलपमेंट करून दाखयलेलो आसा तो आमच्या फोंडा तालुक्यात त्या लेवलचो कांयच जाल्लें ना. तर हांव सगळे फोंडा तालुका तशेंच गोंयच्या लोकांक जे यूथ आसा तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की हे रेव्होल्युशनात जॉयन जाया आनी हे रेव्होल्युशन फुडें व्हरपाक लागून आदार दिया. विरेश बोरकर जे दाखयता हे अशेंच आमकां फुडें चलपाक जाय आनी गोंय आमच्या हातीन उरपाक जाय जाल्यार आमचो सगळ्यांचो एकवट जावचो पडटलो, तेन्नाच आमी गोंय सांबाळूंक शकतले.